इजिकेल 14वो आवेसूर मूर्ती पुजा करतल्या आड. इस्रायलाचे कांय जाणटे म्हाका भेट दिवंक आयले. म्हजे बरोबर ते बसून आसले तेन्ना हे सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशाच्या पुता हे मनीस आपल्या काळजांत आपल्या कुड्या देवाचो उगडास करीत आसात आनी आपल्या नश्टपणाचें निमित्त कारण आपल्या दोळ्या मुखार दवरूनच आसात. कित्याक म्हूण हांव तांकां म्हजी बूद घेवंक निर्मितलो. देखून तांचे लागीं उलय आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, जीं कोण आपल्या काळजांत आपल्या कुड्या देवाचो उगडास करीत आसात आनी आपल्या दोळ्या मुखार आपल्या नश्टपणाचें निमित्त कारण दवरूनच आसात आनी उपरांत प्रवाद्यांशी येतात आनी इस्रायलाच्या घराण्यांतल्या सगळ्या वांगड्यांक म्हजो सर्वेस्पराचो हो जबाब मेळटलो. जो कोण इस्रायलाच्या घराण्यांतलो वांगडी आपल्या काळजांत आपल्या कुड्या देवाचो उगडास करीत आसा आनी आपल्या दोळ्या मुखार आपल्या नश्टपणाचें निमित्त कारण दवरूनच आसा, त्या दर एका मनशाक हांव सर्वेस्पर ताच्या पुस्कळ कुड्या देवांक फावो तसलो जबाब दितलो. हे भाशेन तांच्या कुड्या देवांक लागून जीं इस्रायलाच्या घराण्यांतलीं काळजां म्हजे कडसून पयस गेल्लीं आसात तांकां सगल्यांक परतून जोडूंक म्हजो इकलो. म्हणटच इस्रायलाच्या घराण्यांक अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, परतून यात, तुमच्या कुड्या देवांक सोडून परतून यात, तुमच्या बुरशेपणाक पाट करात. कित्याक इस्रायलाच्या घराण्यांतलो कोणूय वांगडी वो इस्रायलांत रावपी कोणूय पोरको मनीस म्हाका सोडून आपल्या काळजांत आपल्या कुड्या देवाचो उगडास करीत आसा आनी आपल्या नश्टपणाचें निमित्त कारण आपल्या दोळ्या मुखार दवरूनच आसा आनी उपरांत प्रवाद्या वरवीं म्हजो प्रसाद घेवचे खातीर ताचेशी वेता, आपल्या मनशाक खूद हांव सर्वेस्पर जबाब दितलो. हांव त्या मनशाक पाट वळतलो आनी लोकांक शिडकावपाक ताका एक इशारो आनी एक हांशाचो विशय जायसो करतलो. हांव म्हजे परजेची मेकळी करतलो आनी तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतली. आनी प्रवादी संदेश दिवपांत फसवत तर हांवेंच तांकां फसोवसे केल्या. म्हणचे तांचे आड म्हजें बोट दाखयतलो आनी म्हजे इस्रायल परजेक ताचे मेकळी करतलो. दोगांय जाणांक आपल्या गुन्यांवाची शिक्षा पडटली. प्रवाद्याक आनी प्रसाद घेवंक ताचेशी येतल्याक तीच शिक्षा. अशें इस्रायलाचें घराणें म्हजे थावन आनी कडसरचें ना. न्हय म्हूण आपल्या खोटेपणांनी तीं बश्टोवचीं नात. परतेंच जाल्यार तीं जातलीं म्हजी परजा आनी हांव जातलों तांचो देव. उलयता तो सर्वेस्पर देव. एक एकल्या मनशाक आप आपली जबाबदारी. हे सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशाच्या पुता म्हाका अविस्वासी जावन एक देश म्हजेर पातोक करता म्हूण समज, तेन्ना हांव ताचेर म्हजो हात उबारतां, ताचें जेवणां पुरवण बंद करतां, ताचेर दुकोळ धाडटां आनी थंयच्या मनशांचो आनी मनजातीचो नाश करता. त्या देशांत नोहा, दानियेल आनी जोब हे तेगूय जाण जियेल्ले जाल्यार ते आपल्या प्रामाणीकपणा पासत फकत आपणाक वाचयतले आसले. उलयता तो सर्वेस्पर देव. त्या देशाचेर हांव निश्ठूर सावजां सोडटां म्हूण समज आनी तीं थंयच्या भुरग्यांचो नाश करतात आनी ताचें एक ओरोणें करून सोडटात. त्या ओरोण्यांत सावजांक लागून पांय दवरूंक कोणूच धीर घेना.
असले परिस्थितीन हेच तेगूय मनीस थंय जियेल्ले जाल्यार म्हज्याच जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर देव. आपल्याच पुताक वो धुवेक ते वाचोवंक पावचे नासले. आपणाकूच सोडून आपल्या पुताक वो धुवाक पुरयान वाचोवंक तांच्यान जावचें नासलें आनी तांचो देस ओसाड पडटलो आसलो. त्या देसाचेर हांव तलवार धाडटा म्हूण समज आनी तिका असो हुकूम घालता म्हूण समज. तलवारी शेकान शेक हो देस भोंवन काड. थंयच्या मनशांचो आनी मनजातीचो नाश जावचे पासत. हे तेगूय मनीस थंय जियेल्ले जाल्यार म्हज्याच जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर देव. आपणाकूच सोडून आपल्या पुताक वो धुवाक पुरयान वाचोवंक तांच्यान जावचें नासलें. थंयच्या मनशांचो आनी मनजातीचो नाश जावचे पासत त्या देसाचेर हांव पिडा धाडटां आनी रगत विक्रावून म्हजो क्रोध ताचेर ओंकता म्हूण समज आनी अशें थंयच्या मनशांचो आनी मनजातीचो नाश करता. नोहा, दानियेल आनी जोब थंय जियेल्ले जाल्यार म्हज्याच जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर देव. ते आपल्या प्रामाणीकपणा पासत फकत आपणाक वाचयतले आसले, पूण आपल्या पुतांक आनी धुवांक वाचोवंक तांच्यान जावचें नासलें. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हज्यो चारूय भिरांकूळ खास्ती म्हणजे तलवार, दुकोड, सावजां आनी पिडा हांव जेरुजाल्याचेर धाडटां म्हूण समज आनी अशें थंयच्या मनशांचो आनी मनजातीचो नाश करता. तरी पूण थंय थोडीं जाणां वाचतलीं. पूत आनी धुवो तुमचेशी पावतलीं. तांची चाल आनी तांची कर्तुबां पळोवन हांवें जेरुजाल्याचें निसंटन केलें म्हूण आनी सर्व नश्टां तांचेर धाडलीं म्हूण तुमचें समाधान जातलें. तांची चाल आनी कर्तुबां तुमी पळयतल्यात तेन्ना ती तुमकां समाधान करतली आनी हांवें ताका केलां तितलेंय सापसुबें करूंक ना म्हूण तुमकां गमून येतलें, उलयता तो सर्वेस्पर देव. आयकलेल्या उतराक आमच्या कान दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.